मायमोगाचो येवकार हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. दक्षिण गोंयांत काब दि रामा हांगा आशिल्ले द कॅप गोवा हे हॉटेल जारी केल्ल्या आदेशा प्रमाण हॉटेला कडेन कसलेच वैध परवाने नाशिल्ल्यान हॉटेल सील करून बंद करपाचो दिलो आदेश. क्लबाचे धनी सौरभ लुथरा आणि गौरव लुथरा तांकां थायलंडच्या पुलिसांनी अटक करून देशात हाडल्या उपरांत आज गोंयांत पावले. बामणवाड्याच्या नानोडा हांगा घराक उजो. सुदैवान कोणाकूच कांय जालें ना, पूण उमेश कांदोळकाराच्या घराचो सुमार अर्दो भाग जळोवन गोबर जाला. 10 लाख रुपयाचे नुकसाण जालें असो अदमास. आतां खबरो विस्तारान. दक्षिण गोंयांत काब दि रामा हांगा आशिल्ले द कॅप गोवा हे हॉटेल जारी केल्ल्या आदेशा प्रमाण हॉटेला कडेन कसलेच वैध परवाने नाशिल्ल्याचे दिसून आयले. त्या भायर आपतकालीन स्थितीत उजो नियंत्रीत करपा खातीर उजो पालोवपाचे सुरक्षेचे कसलेच उपाय चालीक लायिल्ले नात. त्या खातीर हॉटेल सील करून बंद करपाचो आदेश दिलो. आरपोरा हांगा जाल्ल्या दुख्खद उज्याच्या घडणुके उपरांत 25 जाणांक मरण आयिल्ल्यान सरकाराक खर कारवाय करपाक सांगला. आता राज्यभरातली बेकायदेशीर आस्थापना बंद करपा खातीर अधिकाऱ्यांनी आदेश जारी करपाक सुरवात केल्या. त्याच प्रमाण ह्या बेकायदेशीर हॉटेलांचेर पंचायतीचो हात आसा असो आरोप समीक्षान केलो. जो आरपोरा इन्सिडेंट फायर इन्सिडेंट जाला तो सगळ्यांक खबर आसा. थिंगा 25 जाणांनी आमच्या गोंयांतल्या लोकांक सोडून वयचे पडले. जो इन्सिडेंट आरपोरा जालो तेज नंतरच आमची सरकाराचे मातशे दोळे ओपन जाले आनीक आमचे सरकार आसा तेंचे ऑफिशियल्स आसाय ते पावले कॅप दे गोवाक. कॅप दे गोवा आफ्टर इन्स्पेक्शन करतरी तांकां कळ्ळें की तेंचे सेफ्टीची प्रॉब्लेम आसा. रिस्पेक्ट टू तेंचे सिलिंडराची कांयच सेफ्टी ना. आनीक दुसरी म्हणल्यार तेमी जनरेटर लायन तेमी सगळे इलेक्ट्रिसिटी लायलेली आसा. हे सगळे इश्यूज आफ्टर आमची 25 जाण हे गोंया सोडून वयतरीच सरकाराची दोळे ओपन जाली काय हो मोठो प्रश्न आसा सरकाराच्या सगळ्या लोकांच्या जनतेच्या मुखार. तिसरी गजाल म्हणल्यार इतले सेफ्टी आनीक कॅप दे गोवाचो ओनर आसा तो कांयच डॉक्युमेंट्स प्रोड्यूस करपाक शकलो ना जे ऑफिशियल्स येयलेले तेंचे मुखार. रिस्पेक्ट टू द ऑक्युपन्सी, रिस्पेक्ट टू द लिगॅलिटी ऑफ द डॉक्युमेंट्स. आनी हे लिगल नासतना सरकार असो कसो एक ओनराक दिवपाक शकता की सारकी चालू करपाक, नाजाल्यार ते कॅप दे गोवा हे चलोवपाक कशें दिवपाक शकता होच मोठो क्वेश्चन मार्क आसा जनतेच्या मुखार. इल्लीगल आसतना असो दिवपाक हे सारकी न्हू. पण लोकांनी बी मातशें हेजेर लक्ष घालपा जाय आनी सरकारान बी मातशें लक्ष घालपा जाय. सगळी तेंची सेफ्टी सारकी नासलेले. सिलिंडर सुद्दां सारकी तेमी दवरनासलेले, एक जाग्यार दवरले. तेंचो प्लेसीस सुद्दां ओवर क्रावडेड आसले. ते परमिशन्स आमचे जे रुल्सा प्रमाणे ना. रुल्स जेन्ना वायलेशन करता तेन्ना हे सरकारान आनी ऑफिशियल्सांनी पळोवपा जाय आसलेले. इतली वर्सां जालीं हिंगा कॅप दे गोवा चलता आनी कॅप दे गोवा इतल्या वर्सांनी आमचे जेन्ना आरपोरा इन्सिडेंट जालो तेन्नाच सरकाराचे दोळे ओपन जाले आनी तेन्नाच सरकारान पळयला. समीक्षा तुका कितें दिसता खंय तरी पंचायत इन्वॉल्वमेंट आसा, कित्याक तेंच्यांनी खंय तरी परमिशनां ना म्हणून बंद करपा जाय आसलें? म्हाका दिसता हय पंचायत इन्वॉल्वमेंट आसा. कित्याक म्हणल्यार जेन्ना कसलेच आमी हॉटेल नाजाल्यार रेस्टॉरंटां सुद्दां परमिशन घेतले, मेन आमचो पॉयंट उरता पंचायती कडेन वचोनूच तेमी ऑक्युपेशनाची सर्टिफिकेट घेवपा जाय आसता. आनी जेन्ना ऑक्युपेशन सर्टिफिकेट घेता तेन्ना पंचायतीन सगळे डॉक्युमेंट्स चेक करपा जाय. स्क्रुटिनी करनासतना तेमी डॉक्युमेंट्स दिवपा जायना. लिगलिटी कशे प्रमाणे तेमी स्टार्ट केले इतले कॅप दे गोवा इतल्या वर्सांच्यान कशें स्टार्ट जालें हे पंचायतीच्या सुद्दां फॉल्ट आसा हेतूंक. आनी पंचायत डेली बेसिसाचेर चेक करना अशें दिसता म्हाका जाल्यार. सो मे बी थिंगा करप्शन आसतलें, मे बी थिंगा आनीक जायते करप्शनाचे पॉयंट्स आसतले. आयज आमी आसा काब दे राम हांगा, ज्या जाग्यार 2 हॉटेलां जी आसा ती सील केल्ली आसा. आनी आमी जेन्ना हांगा येयले तेन्ना पळयलें की गव्हर्मेंटाच्या ऑफिशियल्सांनी येवन काल हांगा मामलेदारान बीन येवन ते हॉटेल सील केल्ले आसा आनी थंय नोटीस मारिल्ली आसा. नोटीसीचेर मेन कारण बरयल्लें आसा की तेंचे कडेन फायर सेफ्टीचे मेजर्स कांयच पाळिल्ले ना. आनी हांगा जेन्ना दिसून येता की उदकाच्या धडेक अशे दोंगरार ते हॉटेल बांदलेले आसा आनी तेंच्या ज्या नोटीसेचेर मेन्शन केल्ले आसा की आमी तुमकां वाचून दाखयता. त्या नोटीसेचेर मेन्शन केल्ले आसा की ओनर हॅज फेल्ड टू प्रोड्यूस कॉपीज ऑफ कंस्ट्रक्शन लायसन
कन्स्ट्रक्शन लायसन, ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट, ट्रेड लायसन, TCP क्लिअरन्स, हांगा जे हॉटेल इतकी वर्सां चलताले तेका हे हांगा कांयच डॉक्युमेंट खंय तेंचे कडेन ना अशें त्या नोटिसीन मेन्शन केल्लें आसा. आनी तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे हांगा सिलिंडर आसले तेंचे ते अशे ओपन प्लेसीर दवरलेले ज्या जाग्यार. आनी दुसरें मेन गजाल म्हटल्यार ह्या हॉटेलाक एकूच एंट्रन्स आसले आनी जर उजो लागलो कितें अशी ट्रेजेडी जाली की लोकांक भायर सरपाक आनी वाट नासली. जेन्ना आरपोरा इश्यू जालो 25 लोकांक मरण येयलें तेन्नाच खंय तरी गोवा गव्हर्मेंटाक जाग येयली आनी हे जे इन्स्पेक्शन आसा बाकीचे रेस्टॉरंटां जी इलिगल आसा लिगल आसा ती पळोवपाक सरकाराक खंय तरी जाग येयल्ली आसा. आनी अशें एक प्रश्न निर्माण जाता की जेन्ना खंय तरी लोक कितें तरी ट्रेजेडी जावन लोकांक मरण येता तेन्नाच खंय तरी आमचो गोंयचो सरकार जागो जाता काय हो प्रश्न सगळ्या लोकांच्या मनान येता. आनी आयज जेन्ना हांगा दिसून येता की हांगा हे हॉटेल जे अशा परिस्थितीन आसा की हांगा तेंचे कडेन कांयच सेफ्टी ना, मोठे मोठे जनरेटर लावन वयल्यान जनरेटर लावन तेंच्यांनी इलेक्ट्रिसिटी क्रिएट केल्ली आसा, तेंचे कडेन हांगा इलेक्ट्रिसिटी ना आनी खंय तरी जनरेटर लायला थंयच्यान डिझल लिकेज जाता. ते डिझल जर लिकेज जावन खंय तरी उजो पेटोवन जर मोठी ट्रेजेडी जाल्ली जाल्यार. गोंयांतल्या आरपोरा शारांत नायट क्लबाच्या भिरांकूळ उज्यात 25 जाणांक मरण आयिल्ल्या उपरांत क्लबाचे धनी सौरभ लुथरा आणि गौरव लुथरा हे परदेशात पळून गेल्ले. तांकां थायलंडच्या पुलिसांनी अटक करून देशांत हाडल्या उपरांत आयज गोंयांत पावले. 6 डिसेंबराक बर्ज बाय रोमियो लॅन नायट क्लबात उजो लागलो आणि तातूंत पर्यटक आणि कर्मचाऱ्यांक मरण आयले. हे घडणुके उपरांत दोगूय आरोपी परदेशात पळून गेल्ले पूण थायलंड पुलिसांच्या आदारान तांकां अटक केल्या. गोंयांत देवल्या उपरांत लुथरा भावांक शिवोली प्राथमीक भलायकी केंद्रात वैजकी तपासणी खातीर व्हेले. वैजकी तपासणी उपरांत तांकां संबंदीत पोलीस स्टेशनांत व्हरतले अशें सुत्रांनी सांगलां. ब्रेस्तारा दनपारा सुमार 2 वरांचेर बामणवाड्याच्या नानोडा हांगा उमेश कांदोळकराच्या घरात उजो लागलो. सुदैवान त्या वेळार कोणाकूच कांयच जालें ना पूण उमेश कांदोळकराच्या घराचो सुमार अर्दो भाग जळोन गोबर जालो. 10 लाख रुपयाचें लुकसाण जालें असो अदमास आसा. उज्याक लागून सुमार 2.5 ते 3 लाख रुपया मोलाची रोख रक्कम, 2 सोफा, 1 रेफ्रिजरेटर, 1 आलमारी आणि हेर घरगुती वस्तू आणि घरात लग्नाची तयारी चालू आशिल्ल्यान लग्ना खातीर विकते घेतिल्ले कपडे, भांगराचे दागिने आणि रोख पयशे उज्यात पुरायपणान नश्ट जाले. उजो पालोवपी दळ त्या जाग्यार पावलो आणि उजो नियंत्रण हाडटा म्हणसर अर्धे घर पयलींच जळून गेल्ले. प्राथमीक म्हायती प्रमाण शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागला असो दुबाव आसा आणि फुडली चौकशी सुरू केल्या. हांव सगळें 8:30 भायर सरलो हांगासून. ते कंप्लीट जालें बंद करून हांव 8:30 भायर सरलो. तेजे पयलीं मिसेस आमची 7:30 चेडो वांगडा गेली ते हॉस्पिटलान. ते कोण आमचे रिलेटिव्ह बरें आसले म्हणून पळोवपाक. आनी तेजे उपरांत मागीर म्हाका कितें 2 फोन येयलो म्हणून 2 म्हाका तेजो हांव सोडलो. हांगा येता सगळें जळोवन खावप. घरान आतां कितें कितें सामान आसलें? घरान सामान म्हणजे 2 हे आसले सोफा सेट, 1 दिवान पयला ते आतां पुलिसान पयला, एक फ्रीज लेबर रोड. आनी कॅश बी कितें आहलें? कॅश म्हणजे कितें जालें कॅश सांगपा म्हणजे 2.5 लाख रुपया कॅश आसले, 5 बंडल आसले. ते महिला म्हणले जे आमी पयशे हाडलेले लग्नाचे एका वस्तू करून आतां वस्तू करून दिल्ले ते म्हणल्यार फाल्यां व्हरून दितले म्हणल्यार हाडून दवरलेले. अगती कितें जालें ते आमचे सैरा शिगा म्हणून ते उठून गेले. आपण मागीर सांजचे भरया जाल्यार फाल्यां भरया म्हणून ते अशें करून ते पयशे येतले. आनी हांव डेली हाडून ते पयशे दिता म्हणजे धंद्याचे. कितके आसूं 2000 कितें दिसता कितके म्हाजे सगळे पयल्यान मेल्ले 66 म्हणजे 66 आसले 66. न्ही कितके लुकसाण जालें? अंदाज लॉस कितलो? पण अंदाज आहे 5 लाखा परत सर तशें पळोवंक हे जाता 2.5 लाख. 66 म्हणटा 60 म्हणटा. वगैरे 66 परत हे सगळे धरून पयशे आसले तशा ते मागीर ते 10 लाख जाता सगळे टोटल. पण तुमचे डावट बी आहा कितें? डावट बी आसा? डावड तो कोणा काय सांगूंक शकता. फाटल्यान दार बंद करून आसता ते ओपन आसले म्हाका इतको डावडा. तुमी सगळें घर बंद करून गेले? बंद करून हांव शुवर बंद करून सगळे चावी लॉक म्हाजे कडेन घेवन गेला वयतलो सगळें. आतां सगळें हांगा सोदता चावी म्हाजे बॉल्सून आसली लास्ट म्हाका मेळ्ळी. ते इतके म्हणजे समजा तुमी कितें देवाचे दिवस हांव पेटेलो पालून गेलो. आमी सजेच कोण भायर वयता थंय करता सगळी. कितले जुने घर आसतलें? आसतले तरी सुद्दां 60 वर्सां आसली.
आमदार डॉक्टर शेट्ये हांणी कांदोळकर कुटुंबाक मुख्यमंत्री मदत निधींतल्यान लुकसाण भरपाय मेळटली आणि आमदाराच्या निधींतल्यान अतिरिक्त मदत मेळटली अशें आश्वासन तांणी दिलें। तशेंच NGO मुखार येवन कांदोळकर कुटुंबाक मदत करची अशें आव्हानूय तांणी केलां। खरेंच घर खूप जळलेलें आसा, म्हणजे हॉल तर सगळो गेलो, फुडलें मातशें आसा, फाटल्यान सगळें गेल्लें आसा। कसो लायला तो आमकां म्हणजे कारण कळना। हाका म्हणजे डिपार्टमेंट हॅज टू इन्वेस्टिगेट। आमचो PI म्हणटा तेणी फॉरेन्सीक टिमीकय आपयला, तांकां मातसो संशय आसा की फाटली जी कडी आसा न्हू ती ओपन आसली ती। सद्याच्या पुलिसेक इतलेंच हांव सांगूंक शकता की तांकां आमी जाता तितले बेगीन रिहॅबिलेट करचें। ते आतां आयचे दीस तांचे ते नियरस्ट सोयरे आसा, आमचो चंदन म्हणटा तो मुळगोचो, तांगेर ते रोवतले। पण आमी तांकां एश्युअर केला की CM रिलीफ फंडांतल्यान हांव तांकां हेल्प करतलो। आमदार म्हणून हांव तांकां आज दिता, ते आतांच दितलो हांव अर्द्या वरान। प्लस मामलेदारूय येता ऑन स्पॉट इन्स्पेक्शन करून जी सगळी डॅमेज तेंच्या घरान पयशे आसले अरावंड 2.5 लाख सुमार, प्लस लग्न एक तेंच्या आतां आसा तेंच्या सोयऱ्याचे ते कपडे आसले, प्लस त्याच्या धंद्याचे उमेश म्हणटा तेजो धंदो दुकान आसा ते आसले पयशे। सो हे सगळें तेचें खरेंच जळलेलें आसा। म्हणजे घर अशे कंडिशनान आसा की रावपाच्या कंडिशनान ना, जाता तितले बेगीन ते घर बांदून तेन्नाच ती रावूंक शकता। केन्ना केन्ना कशें आसा उजो मातसो लागलो, हो खरोच उजो खूब लागलेलो आसा। जुनें घर ते कौलारू घर आशिल्लें, सो कदाचित ते हे बी वाशे बी आसत ते सुके आसल्यामुळे ते भरभरीत जळले। एकदम वायट घटना जाल्या, एकदम दुर्घटना जाल्ली आसा, अशी जावची न्हू। पण आमी इतलेंच करूं शकता की कशें बेगीन रिहॅबिलेट करचें, तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व कशें करचे। दुख्ख ते तेंचें सगळें आयलां। म्हजी रिक्वेस्ट बाकीचे NGO काय आसा, रोटरी बी असल्यांक आसा की तांच्यांनी फुडार सरून आमदार म्हणून हांव आसतलोच, ते आमी तांकां जाता तितले बेगीन ते घर बांदून तांकां घर आमी करून दिवपाचें आसा। हांव हाच्या कडेन रोटरी कडेन उलयलां आनी तांच्यांनी इन टर्म म्हणजे पळोवच्या पयलीं म्हटल्यार आमी करुया, कित्याक अशेंच आमचें घर आमच्या झेडपीचे एरियेन पयलीं एकदां जळलेलें ते कलंगूटकर म्हणून, आनी आमी तशेंच बांदलेलें। हांवें मदत केल्ली, रोटरीन केल्ली आनी आमी तांकां हेल्प केल्लो आसा। जेन्ना आमी हांगा आमकां कळ्ळें पळय, फोनार कळ्ळें कोणी सांगलें अशें जालें म्हणून, तेन्ना म्हणजे फायर ब्रिगेड मातशें लेट येयली आनी जेन्ना आमी येयले तेन्ना पयलें सगळें ऑलमोस्ट जळलें, जेन्ना आग वयल्यान सगळी भायर येयली दिसताली। आनी मागीर आमी दार बी ओपन करून मागीर फायर ब्रिगेड भितर वचून जें आसलें थोडें फार कितें तें काडलें। ऑलमोस्ट वायट घटना घडली की तेंचे चड म्हणजे ऑलमोस्ट सगळें काबार जालां, सगळें जळोन खाक जालां, तेंचे पयशे हे जाले आनी खंय तरी तेंच्या घरानूय लग्न आसलें। एकूच घटना जाली की इतले अशें कशें घडलें हें आतां कळना, कित्याक दार फाटलें दार तेंच्यांनी बंद करून दिलें। पण आतां तेन्ना आमी पळयलें ओपन करून भितर गेले तेन्ना दार ओपन आसलें, फाटलें दार आनी सांगून आनी शॉर्ट सर्कीट म्हाका दिसना शॉर्ट सर्कीट जाल्ली अशी। आतां कितें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय प्रॉपर। आमी CMाक विनंती करता की तेंचे बेगींतल्या बेगीन जे फूल घर आहा पळय इतले परत इतलें घर बांदपाक ते इजी ना, तेन्ना CMा कडेन मागता आमी की तें बेगींतल्या बेगीन तेंचें घर पूर्णपणे घर हें आहा ते CM रिलीफ फंडान फूल घर बांदून दिवपाचें आनी तेंची जी कितें लुकसाण जालें ती लुकसाण भरपाई सरकारान दिवपाची। तेंचे घरान लग्न आसलें तेची तयारी तेंच्यांनी केल्ली, सामान हाडलेलें तें सगळें खाक जाल्लें आहा। तेन्ना हांव सरकाराक विनंती करता तेंचें पूर्णपणे जें कितें लॉस जाला तें पूर्णपणे भरपाई सरकारान करून दिवपाची अत्यंत। थिवी राष्ट्रोळी हांगा श्री सिमेश्वर ब्राह्मण राष्ट्रोळी ट्रस्ट समितीच्या वांगड्यांनी आनी हेर कांय वांगड्यांनी नवी ट्रस्ट समिती तयार करून आदले समिती आड अविश्वास प्रस्ताव मांडला, पूण ताचे फाटलें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना। थळावे लोक आनी पोरण्या समितीच्या वांगडी सांगतात की समितीचो कार्यकाळ 3 वर्सां आनी तांणी समितीचो कार्यकाळ पुराय करपाची इच्छा उक्तायल्या। त्या खातीर अविश्वास प्रस्तावा आड थंयच्या रहिवाशांच्या कडल्यान स्वाक्षरी एकठांय करपाचें काम सुरू केलां। पोरण्या वांगड्यांनी फुडें म्हटलें, आमी हांगा सुमार 40 वर्सां रावल्यात आनी देवूळ बांदलां। आतां 7 लोक आमचे कडल्यान ते काडून घेवपाचो यत्न करतात असो तांच्यांनी दावो केला। ही सिमेश्वर राष्ट्रोळी देवस्थान हें जें देवूळ आहा पळय हें सारकें शिमेर म्हणटा पळय थिवी आनी म्हापसाच्या बॉर्डरीचेर लागता। तितूनसून कशें जालें, आमी 2 वर्सां पयलीं एक कमिटी चलयतालो हांव, म्हणजे हांव अध्यक्ष आसा आनी आमचे जे लोक आसले पळय कांय 7 जाण लोक वचोन म्हापसा सब रजिस्टरान वचोन ट्रस्टी रजिस्टर केली। ट्रस्ट रजिस्टर केल्या उपरांत ते 1.5 वरां सोगी रावले आनी मदींच तेंचें कितें तरी हें जालें आनी कमिटीचेर अविश्वास ठराव म्हणून तेंच्यांनी आपले भशेन हाडलो। पूण हे ग्रामस्थांनी आमकां निवडून काडलेले, ते ग्रामस्थ म्हणटात की आमी तुमकां 3 वर्साचो तुमचो टर्म सोंपल्या शिवाय आमी तुमकां कशेंच देंवपाक दिवपाचें ना।
ते कोण तेंच्यांनी पळय रेजिग्नेशन दिला पळय ते रेजिग्नेशन आमी हें करिना, तांकां जाय जाल्यार सोडुनी, पूण आमी तुमकां ही कमिटी तशीच चलची, 3 वर्सां तुजो कार्यकाळ आसो पळय तो तूं काडचो अशें ते आमकां ह्या ग्रामस्थांनी सांगलां मरे. ह्या ग्रामस्थाच्या अंडर ही कमिटी जाल्ली आनी आतां कशें जालां की 1.5 वर्स पयलीं आमकां ह्या ग्रामस्थांक कॉन्फिडन्सान ना घेनासतना काही 7 लोकांनी आमच्या हांगासल्या वाड्या वयल्या ते म्हळ्यार हांगासले पयलींचे आमचेच रहिवासी ते नारायण मलजी, श्याम वांयगणकर, सिताराम तळगांवकर, दिगंबर मलजी आणि हनुमान मालवणकर, उदय मालवणकर आणि राजू लिंगुडकर यांच्याने आता तेतून तो आपूण रेजिग्नेशन दिला म्हणटा तांकां राजू लिंगुडकराक कळ्ळें. तेचेर आतां कितें आतां ते फुडें उलोवया आमी. ते तेजें एक्सेप्ट करिना, पूण तेचेर कितें आतां फुडें आमी हें करतले विचार. पूण हेंच्यांनी येवन ट्रस्टी रजिस्टर जावन ते मदींच त्या भुरग्यांक आमच्या वांगडा कमिटीन आसले तेतूंतल्या 3 जाणांक तेंच्यांनी हाडले आनी एकट्याक घेतलो. आमचो रंजीश नायर म्हणटा पळय तेका हा तो भुरगो म्हाज्या वांगडा तो फुडें त्या भुरग्याक तेंच्यांनी घेतलो आनी नो कॉन्फिडन्स मोशन जशें की पंचायतीन नाजाल्यार म्युन्सिपाल्टीन जसो नो कॉन्फिडन्स मोशन असो तेंच्यांनी देवळाचेर हाडलो. हें कितें राजकारण न्हू, ही एक लोक भावार्थ आपलो व्यक्त करपाक 8 दिसांनी एकठांय जाता आनी काही हेचे आमचे संस्कृतीक कार्यक्रम आमी हांगासर करतात. हितून कितें पॉलिटिक्स ना. हे लोक पळय आतां जे पळय आसा पळय हे कॉन्फिडन्सान तेंच्यांनी तांकां घेवकूच ना. पूण आमी कोण 40 वर्सां जालीं हे लोक हांगासर कार्ड कसर करून 10,000 पेमेंटाचे लोक कोण आनी 5,000 पेमेंटाचे लोक हेंच्यांनी ते देवूळ आमचे व्हड जावनी देवळाचो उद्धार जावनी म्हणून लोकांनी 4 पयशे ते 10 पयशे हांगासर दिल्लेले आसात. ते आतां खंय व्यर्थ गेले आमचे काय म्हणटा आमी तुमच्या माध्यमांतून मागोवंक सोदता की हेचेर आमकां न्याय जावचो ह्या लोकांक. हे लोक पळय कितले लोक आहात ते तरी थोडे येवपाचे आहा म्हणटा, पूण हेचेर आमकां कोणूच आमकां हें करिना हांगासर. ते आतां येयल्यात आनी ते म्हणटा देवूळ आमचें म्हणटा. आमी वी आर द ओनर्स, वी आर द ट्रस्टीज ऑफ दीस टेम्पल म्हणटात. ते कशें कितें जावं शकता. ह्या लोकांक तुमी कॉन्फिडन्सान घेवकूच ना. ही ट्रस्ट करच्या पयलीं जे रेजोल्युशन दिवचें पडटा पळय गव्हर्मेंटाक जावं आमच्या सब रजिस्टराक ते रेजोल्युशन तो म्हणटा 1.5 वर्स पयलीं तो म्हणटा पूण ऑफिसान घेतला म्हणटा. कितें रेजोल्युशन की ग्रामस्थांनी आमकां सांगलें की वचोन तुमी वचा आमी सगळे एकठांय जावन ट्रस्ट रजिस्टर करया. पूण एका ग्रामस्थान कोणी सायन मारल्या रे? कोणी सायन मारल्या तेंच्या हेचेर रेजोल्युशनाचेर? कोणीच मारूंक ना. हे आमी तुमच्या माध्यमांतून लोकांक कळोवन दिवंक सोदता की अशे गांवांतल्या देवळांनी अशे प्रकार घडटात. हे फुडें घडचे न्हू. आनी ते हितूनसून आमी तुमच्या माध्यमांतून एज अध्यक्ष ह्या देवळाचो हांव तुमच्या माध्यमांतून न्याय मागता. आतां तेंचे भाशेन तेंच्यांनी अध्यक्ष काडले, ट्रस्टी आपूण 7 जाण जाले, पूण ते कोणा खातीर? लोक अर्दो गांव 80% लोक हे पळय हांगासर आहात. ते आमी आतां फुडें तुमच्या माध्यमांतून विचारूंक सोदता. आमी कन्सर्न डिपार्टमेंट कन्सर्न ऑफिसांक जावं CM सराक आमच्या हांव विचारूंक सोदता की आमचें आतां फुडें कशें कितें. तुमची कमिटी रजिस्टर्ड आसा? रजिस्टर कमिटी खंयचीच ना, तेंची ना आनी आमचीय ना. देवूळय रजिस्टर ना. जशी पळय एक तुळस आसली तुळशीच्या हितून लोकांच्या हितून ग्रामस्थांच्या आशिर्वादान हे सगळें फुडें ते वाडत येयले आनी आमच्या हांगासर एक देवूळ नासल्या कारणान एक देवूळ जालें आमचें व्हडलें. एक हें आसली कितें आसली तुळस आसली. तुळशीचे प्रमाणे आमीच ग्रामस्थांनीच निवडून दिवन फुडें म्हणजे कमिटी काडली तो फुडें बरी चलयली फुडें परते दिले. हें करून आमी हांगासर एक व्हडलें देवूळ केलें तेची स्थापना केली. हे स्थापना ह्या लोकां कडसून फूल ते पाकळी करून घेतली आनी आतां ते म्हणटात देवूळ आमी हें केलें. कितें केलें? डीड ऑफ ट्रस्ट केली म्हणटा. ती कोणाक सांगून केल्यात तुमी? कित्या खातीर केल्यात आनी कितें फायदो ह्या ट्रस्टीचो आमकां? आमी अशेंच हे रजिस्टर नासतना जावं कितें नासतना अशें आमी कोणा कडसून एकठांय करून पयशे आमी हाडून देवूळ बांदलें. 7 वर्सां जालीं देवूळ बांदल्या नंतर कोणाकूच सांगनासतना तेंचे 1.5 वर्स पयलीं वचोन तेंच्यांनी टच डीड केली तेंच्यांनी. गांवांक कोणाकूच कॉन्फिडन्स घेवंक ना तेंच्यांनी. कोणाकूच सांगना तेंच्यांनी. हांव कितें म्हणटा तुमी गांवांक सांगपाक जालें न्हू. जेन्ना देवूळ बांदपाक जाय तेन्ना लोकांक सगळ्या गांवांक तेंच्यांनी आपयले पयशे दिया म्हणून देवूळ बांदया म्हणून. आनी जेन्ना टच तुमी केली पळय तेन्ना तुमी कोणाक लोकांक सांगना गांवांतल्यांक. ती तुमी सांगपाक जाय तेन्ना न्हू. आतां तेंचे कितें भटाकड चावी हाडल्या नंतर तेंचे लोकां चेंज केली. आतां आमी 40 वर्सां पयलींचे आमी डॉक्युमेंट भितर आहा कबटान. आतां कबट भितर फोडला जाल्यार खबर ना. म्हणजे अशें दिसता की आमी प्रूफ कांयच उरचो ना आमचे भायर दवरल्या. हांगा बोर्ड आसले फाटल्यान बोर्ड सगळे लाखे लोकांचे इतकी वर्सां 40 वर्सां पयलींचे डोनेशनाचे ते बोर्ड फाटल्यान दवरल्यात. कोणी डोनेशन दिल्ले नांवां घातलेली सगळीं नांवां तें काडून उडयल्यात. आनी परत प्लस तेंचे थंय कॅमेरा घातलेला तेंच्या वयर फाटल्यान. आमचो एकूच तेंचे रिक्वेस्ट आमचे तें कितें आतां खबर आहा 7 जाण ट्रस्टी जाता 11 जाण ट्रस्टी जाता सांगतात ते. आनी वयर लोकांक घेवंक मेळना सांगतात. आमी आतां वचून चवकशी केल्या 15 लोकांनी ट्रस्टी जाता
100 लोकांनी टच जाता ते हांव कितें म्हणटा तुमी 6 जाण जे तुमी कोण आहा पळय तुमी फाटीं घेयात आमी आख्या गांवांतले लोक आमी टच जाता हांगासर. म्हाका लग्नाक 45 वर्सां जाली हांगासर येता. तेच्या आदी एक तुळस आसली हयसर आमी सादारण वर्साच्या वर्सा भर जेवयताले. आयदनां हरान आमगेर आपडटाले, घशीची आयदनां घासतालीं. ती आयदनां घासून आतां हें जालें आनी ताका म्हटलं काय अध्यक्ष आसले ताका म्हटलं एक मूर्ती हाड आनी देवा स्थापना करया. देव आपल्या पांया कडेन पयशे हाडटलो ताका सांगलें. आनी मागीर आतां 8-9 वर्सां जाली स्थापना केली. स्थापना करून सगळ्या लोकांनी पयशे काडून अध्यक्ष पयलीं नारायण वळजी आसलो अध्यक्ष. त्या सगळी स्थापना केली आनी आमी बऱ्या भशेन सगळीं ह्या करून जेवण बावड्या पयशे हाडले आपल्या पांया कडेन. सगळ्यांनी हातभार लायलो आनी सगळो देव एकठांय जालो. पण आतां हेंच्यांनी कॉमेडी केली आनी ट्रस्टी केली हयसर ह्या करून 1.5 वर्सांनी दाखयली आनी लोकांच्या देवळान गेले मिटींग घेवपाक आनी अध्यक्ष खंयचो ह्यो खंयचो तो खंयचो ते सगळे सेक्रेटरी हे ते सोदून काडले तेंच्यानी आनी मागीर हे देवळान येले गुलाब दिवन योग लोकांचे ह्या करपाक. तशें करूंक जायना न्हू, चोरून करनाका. आतां बंद पेटयेचा ताला फोडला ते फोडले ते आमकां कितें ते दाखयप कुठेच आमकां खंयची ती दाखयप. कोणय असो आमचो असो तुमचो असो आजून पासून कोणीच दाखोवंक ना. पुलिसाक अशें पांया पडलेले आमी सर पेटी केन्ना फोडली आतां ही ट्रस्टी पयलीं लोकांची ताई घेतली भटा कडली ती लोकां बदलल्यांनी मागीर फंड पेटी फोडल्यांनी तो भटाच्या पांयांक लागून ताले पडले. आमकां मागीर कळ्ळें आमी भटजीक फोन मारले दुसरो भटजी दिलो. ताका लागून कळ्ळें आनी आमी ती मागीर चौकशी केली आनी कंप्लेन दिली. उसगांवची भाजपाची झेडपी उमेदवार समीक्षा नायकान घराघरांनी वचून आपली वळख करून दिली आणि तांचे प्रश्न आयकून घेतले. लोकांचो प्रतिसाद बरो आसा. सगळ्या आमदाराच्या केल्ल्या कामाचो फायदो जालो आणि आमचो विजय पक्को जाला. कमळ फुलतले अशी आस्त समीक्षान उक्तायली. लोकांकडे वचना फुडें प्रश्न आसले ते भुरगे शिकल्यानंतर नोकरी हे गरजेचे आणि ताचेर बाबान लक्ष घालतलो अशें आस्त आनी उरलेली कामां जातली असो विश्वास समीक्षान उक्तायला. आनी सगळ्या मतदारांक आमदाराचेर विश्वास आसा म्हणून आमचो जैत हो निश्चित जातलो अशें समीक्षान सांगलें. आज तूं प्रचाराक भोंवता हांगसर उसगांव आनी लोकूय आसा तुज्या बरोबर, सो कशें कितें दिसता आनी प्रचाराचे पयले कितले रावंड जाले तुजे? नमस्कार. प्रचार आमचो दिसान दीस चालूच आसा आनी जशें जशें आमी दिसान दीस प्रचाराक भायर सरता तसो तसो आमच्या वांगडा लोक वाडत आसा. आतां थोडे कडेन आमी प्रचार सुरू केला पुणून थंयसरले जे लोक आमकां थोडे म्हणटा की वळखानासले म्हणून ते आतां लोक वळखोंक लागले आनी वळख लागल्या कारणान ते वळख घेवन म्हाका घेवन सगळे फुडें सरता. सो आतां प्रचाराक तूं भोंवता आसतना तुका लोकांची जायत्यो समस्या आयकपाक येता आनी चडान चड आनी बरी मोठी म्हणटा ती खंयची समस्या तुज्या फुडें चडान लोकांनी चड मांडली? समस्या जी आसा ती युवा पिढीची आसा. युवा पिढी आतां फुडें येवपाक जाय आनी तेंची समस्या तेंचे म्हटल्यार एक शिक्षण ते जे घेता ते शिक्षणांसून तांकां खंय ना खंय नोकरी मेळना हे चड युवा पिढीची आतां सद्या समस्या आसा. आनी गांवांत जर सामाजीक आमी घराघरांनी भोंवता जाल्यार तेंचे रस्ते हेजी मेन समस्या आमकां दिसून आयल्या. सद्या तरी इतलें म्हाका आयकपाक आयलां आनी दिसपाक आयलां. सो इलेक्ट जावन येतकच तुजें पयलें काम कितें आसतलें? इलेक्ट जावन आयलें म्हणटकूच पयल्यान पयलीं जी कामां चालू आसा तेजेर लक्ष म्हाजें अवश्य आसतलें आनी खंय खंय म्हाका जितल्यो चडान चड समस्या मेळटा तेजेर पयलीं हांव भर घालतलें. जशें की हांवें सांगलें की आतां खंय ना खंय शिक्षण नाजाल्यार कामां धंद्याच्या रुपान कितें ना कितें म्हाजे कडेन जाता तो प्रयत्न हांव आमच्या आमदारा कडेन पावयतलें. जे आमचे विश्वजीत राणे सर आसा तेज्या थ्रू हांव तेंचो पार्टीचो सहकार्य हें अवश्य घेतलें. पूण म्हाजो जाता तितलो प्रयत्न आसतलो आमची युवा पिढी घेवन आनी महिला घेवन. बाकीचे सगळे लोक आमच्या वांगडा आसात, आशिर्वाद आसा, पूण जायी सध्या ती आमची युवा पिढी आसा आनी महिला आसा. ही जर घट आसली, सशक्त आसली, बळकट आसली जाल्यार आमी आमच्या आमदाराचे हात जे आसा ते घट करतले आनी फुडें तांकां जे तेंचे विधानसभेचे इलेक्शन आसा तेंचे ते लडपाक बरे प्रयत्न मेळटात. सो महिला ग्रूप थंय खूब आहा. सो महिला ग्रूप तुजे बरोबर कितलेशे आसात? तुमी म्हणून गेल्यार जे महिला ग्रूप आसा थोडे कडेन 15 ग्रूप आसा, थोडे कडेन 10 ग्रूप आसा. म्हाका जाल्यार दिसता जे आमची महिला आसा हे सगळे महिला ग्रूप म्हाज्या बरोबर आसा. कित्याक वयता थंय पळयत जाल्यार महिला ग्रूप जी आसा महिलाच्यो सगळ्या ग्रुपांतली जी बायलां आसा ती म्हाका ज्या ज्या वार्डान गेल्या ज्या ज्या घरान गेल्या हांव तुमकां आमी तुज्याच वांगडा आसा गो अशें सांगणारे म्हाका त्या त्या घरांतले मनशां मेळटा. तुमचे आनीक जायत्यो पार्टी गोंयांत आसा. गोवा फॉरवर्ड आसा, आप आसा आनी अशे तरेन MJ आसा. पूण ह्या पार्टीन तुका वचून दिसलें फक्त BJPनूच तुका वचून कित्याक दिसलें? आनी जर ज्यो खंयच्यो म्हाजे कडेन पार्टी पावल्यो आमचो कॅन्डिडेट जाल्यार हांव फुडें सरचें नासलें.
कित्याक लागून म्हणटा की आतां जी चल्ल्या ती BJP पार्टी सत्तेन चल्ल्या. BJP पार्टीन कामां कितें केल्या ती सगळ्यांक डेवलपमेंट चालू आसा. आमी अशें म्हणूं शकना की आमकां जें काम जाय आयज सांगलें जाल्यार फाल्यां जायें अशें जावपाक शकना. कित्याक लागून आमी जे खंयच्या मनशाक जावं खंयच्या पार्टीक जावं टायम दिवपाक जाय आनी हो टायम आतां BJPचो आसा आनी BJPच्या टायम आसल्या कारणान खंयची सत्ता चालू आसा खंयच्या सत्तेन रावले आपलें काम जातलें हें पळोवन म्हाका BJPचो कॅन्डिडेट रावन अशें दिसलें. राजीव कला मंदिर फोंड्या हांगा 28 नोव्हेंबर सावन सुरू जाल्ली 6वी अखिल गोंय नाट्यगीत सर्त घडोवन हाडली. 15 डिसेंबराक वट्ट 15 कृती नाटकांनी वांटो घेतिल्लो आनी निमाणे निकाल RGKMच्या कर्मचाऱ्यांनी जाहीर केलो. आयकात. पहिले इनाम फावो जाला नाटक रणांगण श्रीदेवी भगवती सांस्कृतिक मंडळ पेडणे. दुसरें इनाम फावो जाला नाटक रायगडला जेव्हा जाग येते ओम कला सृष्टी पार्वती वाडा बांदोडा फोंडा गोवा. तिसरें नाटक आकाश मिटी गजांतलक्ष्मी स्पोर्ट्स क्लब आणि सांस्कृतिक मंडळ वळवय आणि इतर. नमस्कार. राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा सर्गेस्त रवींद्र लक्ष्मण नाईक यांच्या यादस्तीक 6वी अखिल गोवा इतिहासीक नाट्य स्पर्धेचो हांव सविस्तर निकाल जाहीर करता. ह्या सर्तीचें पयलें इनाम नाटकाचें नांव आसा रणांगण. संस्था आसा श्रीदेवी भगवती क्रीडा आनी सांस्कृतिक मंडळ पेडणे गोवा. दुसरें रायगडाला जेव्हा जाग येते ओम कला सृष्टी पार्वती वाडा बांदोडा फोंडा गोवा. तिसरें आकाश मिठी गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोंडा गोवा. मागीर उत्तेजनार्थ प्रथम अपराजित योद्धा ओम कला सांस्कृतिक केंद्र हळण पेडणे गोवा. मागीर उत्तेजनार्थ द्वितीय सीमेवरून परत जा होमकुंड रंगभूमी होसोवाडा मडकई फोंडा गोवा. उत्तेजनार्थ तिसरें दुसरा पेशवा रवनाथ युनिटी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब तळण पेडणे गोवा. मागीर वैयक्तीक बक्षिसां उत्कृष्ट दिग्दर्शन प्रथम श्री जयेंद्रनाथ हडणकर नाटकाचें नांव आसा रणांगण श्रीदेवी भगवती क्रीडा आनी सांस्कृतिक मंडळ पेडणे गोवा. दुसरें आसा श्री अजित केरकर रायगडाला जेव्हा जाग येते ह्या नाटकाक. संस्थेचें नांव आसा ओम कला सृष्टी पार्वती वाडा बांदोडा फोंडा गोवा. तशेंच तिसरें श्री हेमचंद तारी नाटकाचें नांव आसा आकाश मिटी आनी संस्था आसा गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वळवय फोंडा गोवा. मागीर उत्कृष्ट अभिनय स्त्री भुमिके खातीर पयलें आसा पात्र आसा जिजाबाई. सो मिनल कामत नाटकाचें नांव आसा आकाश मिठी संस्था आसा गजांत लक्ष्मी वळवय. मागीर दुसरें आसा मस्तानी ह्या पात्राक आर्टिस्ट डॉक्टर रोशनी तुळसकर नाटकाचें नांव दुसरा पेशवा रवनाथ युनिटी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब तळण पेडणे गोवा. तिसरें आसा पात्र आसा येसुबाई कलाकार आसा सो सायली नाईक नाटकाचें नांव रायगडाला जेव्हा जाग येते संस्था आसा ओम कला सृष्टी बांदोडा फोंड्या गोवा. मागीर उत्कृष्ट अभिनय पुरुष भुमिकेसाठी पयलें शिवाजी पात्र शिवाजी कलाकाराचें नांव श्री मंथन नायक नाटकाचें नांव रायगडाला जेव्हा जाग येते संस्था आसा ओम कला सृष्टी बांदोड्या फोंड्या. दुसरें पात्र आसा बाजीराव पेशवा कलाकार आसा श्री विशाल गावस नाटकाचें नांव दुसरा पेशवा संस्थेचें नांव रवनाथ युनिटी तळण पेडणे गोवा. तिसरें पात्राचें नांव आसा पौरस कलाकाराचें नांव आसा रतीश गावडे नाटकाचें नांव आसा सीमेवरून परत जा संस्थेचें नांव आसा होमकुंड रंगभूमी मडकई फोंडा गोवा. मागीर उत्कृष्ट नेपथ्य प्रथम पयलें दिलेश हजारे नाटकाचें नांव रणांगण संस्थेचें नांव श्रीदेवी भगवती क्रीडा आनी सांस्कृतिक मंडळ पेडणे गोवा. दुसरें आसा प्रवेश तारी नाटकाचें नांव आसा आकाश मिटी संस्थेचें नांव आसा गजांत लक्ष्मी वळवय फोंडा गोवा. मागीर उत्कृष्ट प्रकाश योजना पयलें उमेश कारगोटकर नाटकाचें नांव आसा अपराजित योद्धा ओम कला सांस्कृतिक केंद्र हळण पेडणे गोवा. दुसरें आसा रोहक मंगेशकर नाटकाचें नांव आसा रणांगण आनी संस्थेचें नांव आसा देवी भगवती क्रीडा आनी सांस्कृतिक मंडळ पेडणे गोवा.
मागीर उत्कृष्ट ध्वनी संकलन पयलें आसा तानाजी गावडे, नाटकाचें नांव रायगडाला जेव्हा जाग येते, संस्था ओम कला सृष्टी बांदोड्या. दुसरें आसा सागर गावस, नाटकाचें नांव आसा सीमेवरून परत जा, संस्थेचें नांव आसा होमकुंड मडकय. उत्कृष्ट वेशभूषा पयलें दिवीत पिरोळकर आनी दुर्गादास नाईक, नाटकाचें नांव आसा सीमेवरून परत जा, संस्था आसा होमकुंड मडकय. दुसरें आसा समीक्षा सावंत आनी प्रशांत परब, नाटकाचें नांव आसा अपराजीत, ओम कला सांस्कृतीक संस्था हणम पेडणे गोवा. उत्कृष्ट रंगभूषा पयलें जितेंद्र परब, नाटकाचें नांव आसा रणांगण, संस्था आसा देवी भगवती पेडणे गोवा. दुसरें आसा प्रमोद गोवेकर, नाटकाचें नांव आसा आकाश मिठी, संस्थेचें नांव आसा गजान लक्ष्मी वळवे फोंडा गोवा. मागीर उत्कृष्ट बाल कलाकार पयलें आसा वेदांत नाईक, नाटकाचें नांव आसा रायगडाला जेव्हा जाग येते आनी संस्थेचें नांव आसा ओम कला सृष्टी बांदोड्या फोंड्या. मागीर उत्कृष्ट नवीन संहिता पयलें प्रायज नरेंद्र, म्हणजे एकूच प्रायज आसा, नरेंद्र मधुकर नायक, नाटकाचें नांव आसा अपराजीत योद्धा. आनी हांगासर नाट्य संगीत धरून नाट्य अभिनय, तातूंत पौराणीक ते परस तेच बरोबर ऐतिहासीक, सामाजीक, काल्पनीक आनी आतां कोंकणी अशे तरेन नाटकां हांगासर हजारांनी दर वर्सा सादर जाता. पूण जो प्रेक्षक कांय आपास फुडले जायत जाल्यार प्रेक्षकांचे आनीक हांगासर योगदान जाय तें नवे पिळगेचें. नवे पिळगे आयज चड करून मोबायलाच्या दुनियेक गुल्ल जावन येता. सगळे जाण यूट्यूब आनी गुगल आनी कितें तितूंतूच आसता तें. पण तें सोडून ह्या जे सृजनात्मक जी कला आसा ती कला पळोवपाक जर आनीक गर्दी जाली जाल्यार कलाकारांचो जी उमेद आसा ती उमेद आनी वाडटली आनी ह्या स्पर्धेक उत्तरोत्तर हेज्याय फुडें वचून बरें यश मेळटलेंच तें मेळूं अशें त्या नटराजा कडेन हांव विनवणी करतां. श्री शांतादुर्गा फातर्पेकर्णीची जात्रा 21 डिसेंबराक सुरू जातली. पयल्या दिसा भुमीपुरुश देवाचे महाअभिषेक उपरांत रातच्या वेळार देवीची रथयात्रा ह्या दिसाचें आकर्शण आसा. दिंडी उत्सव साजरो करपाचें थारायलां अशें देवस्थान समितीन सांगलें. तशेंच ही जात्रा 4 दीस चलतली. भक्तांनी उपस्थिती लावची असो उलो कमिटीन मारला. आमची जात्रा पौष शुद्ध प्रतिपदा ते पौष शुद्ध चतुर्थी पर्यंत जातली. पयली दिसाक पौष शुद्ध प्रतिपदा 21 डिसेंबर 2025 त्या दिसाक सकाळ फुडें आमच्या भुमीपुरुश देवाक महाअभिषेक जातलो. तेजे नंतर रातीन रथ जाता. रथाक आमी ओमनो दिंडी उत्सवाक गजरांत साजरा करपाचें केल्लें आसा. तेजे नंतर आमचें कोंकणी नाटक जातलें. आनीक दुसरे दिसाक आमचो सकाळीं सप्तकोटेश्वराचो महाअभिषेक जातलो. रातीन विधीपूर्वक नमन जातलें. तेजे नंतर शिबिकोत्सव जातलो. तेजे नंतर दिंडीच्या गजरांत आमचो मयूर रथाचो रथारोहण जातलो. तिसरे दिसाक आमच्या श्री सातेरी देवीचो महाअभिषेक जातलो. आनीक रात्री नमन जातलें. तेजे नंतर शिबिकोत्सव जातलो. आनी तिसरे दिसाक मागीर आमच्या सूर्य रथांतल्यान रथारोहण जातलो. तशेंच चवथी दिसाक आमच्यो शांतादुर्गेचो अभिषेक जाता. मागीर तेजे नंतर रातीन आमची कंप्लीट जागोर आसता. तेका लागून आमी 8 आमच्या लोकल भुरग्यांचो एक डान्स कॉम्पिटिशन दवरलो आसा. तेजे नंतर ऑर्केस्ट्रा जातलो. आनी दुसरे दीस 25 तारखेक सकाळ फुडें 6 पहाटे महारथारोहण जातलें. आतां त्याच बरोबर आमचे 4 दीस दुपारचें तशें रातचें महाप्रसाद आसतलो. त्या महाप्रसादाचो सगळे भाविकांनी लाभ घेवचो. आनीक सगळे भाविकां कडेन मागता तेमी आपल्या सगळ्या
मित्र आणि परिवारासह येऊन आमच्या जात्रेक उपस्थिती लावपाची आणि आमचो मान वाडोवचो. खाजेकार आणि हॉटेलां तशेंच हेर शॉप्स हांच्याकडे मागता की उजो पालोवपी यंत्र प्रत्येकाकडे असल्याशिवाय आमी शॉपांक परमिशन दिवचे नात. म्हणले जाल्यार जितली पळय आमची खाज्या मांड आसा जावं जेवणाची जी हॉटेलां आसा तांकां आमी फायर एक्सटिंग्विशर दवरपाक सामकें हें केल्लें आसा. कित्याक म्हळ्यार तुमकां खबर आसा ह्यो एक इन्सिडेंट घडत आसा, ताका लागून आमी तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स सांगला फायर एक्सटिंग्विशर हाडून दवर. गर्दी जाली जाल्यार आमी एक्झीट म्हणून बोर्ड करतले, वाट करतले आनी थिंग बोर्ड लायतले इमर्जन्सी एक्झीट. म्हणटकीर कितें तरी घडटा जाल्यार तांकां वचपा लागून तें जातलें. आनीक तिसरी म्हणल्यार आमचे पुलीस डिपार्टमेंट ते आमकां सहकार्य करता, ते बी ह्या वर्साक सहकार्य करतले खंय जाय थिंगा. सप्तकोटेश्वर हे देवूळ जे गोंयांतलें तशेंच आतांचें फेमस देवूळ ते पुराय आधुनीक तत्वाचेर बांदिल्लें आसा. त्या खातीर सगळ्यांनी ह्या देवळाक मुद्दाम भेट दिवची अशें कमिटी मेंबरांनी मागलां. I urge all the devotees of this temple to attend Jatrotsav in large numbers and seek the blessings of different deities. Now, the newly completed Saptakoteshwar temple is a marvelous structure. It is a feather in our cap. All the past committees have worked tirelessly to bring this temple to this stage. It is one of the unique temples not only in Goa but in the entire Konkan region and along the Malabar coast. There are few things we have focused on this year for the Jatrotsav, like we have taken an initiative for the eco-friendly Jatrotsav. We will maintain proper waste management. We have taken safety measures. We have also taken care of the elderly and the senior citizens. We have also made arrangement for the parking of cars. So there are a lot of new different things introduced this year. So again I request all the devotees to attend festival in large numbers. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.